Locals and activists held a meeting opposing the proposed street race event at Mopa Airport. It was unanimously decided to pursue legal action. A complaint has already been filed by Nyaneshwar Warak and further follow-up will be done. Locals will also approach the court seeking justice. आमच्यानी आमच्या बातमीन दिल्ली की आम्ही सगळे जो मोपा एअरपोर्टाचेर फॉर्म्युला 4 रेस जावपाची आहा 14 आनी 15 त्याच्या संदर्भात विचार विनिमय करपाक उदयाच्या आव्हानाक मान दिवन आमी सगळे हांगा आयले आहेत आणि आमच्या आताच्या ह्या मिटिंगेन आमी अशें ठरयलां की पयलीं म्हणजे कायदेशीर सल्लो घेवन त्याचेर कितें कायदेशीर रित्या फुडें वचपाचें आनी 14-15 ची जी फॉर्म्युला 4 रेस आहा तिच्या संदर्भात सर्व तरेचे प्रयत्न करून तिका विरोध करपाचें ठरलें. त्याच प्रमाणे काही कायदेशीर बाबी पूर्ण करपाक जाय ते कायदेशीर बाबीच्या संदर्भात सोमारा किंवा मंगळारा आमी तांकां मेळटले जे आमचे कायदेशीर जांकां हेचे नॉलेज आहा तांकां मेळोवन. त्याच प्रमाणे दुसरें एक अशें ठरलां की आमचे जे हे पेडण्या मोपा पिडीत शेतकरी संघटना आहा त्या संघटनेच्या वतीन आनी आमचे बाकीचे आतां हे सगळे साथी बरोबर आयिल्ले आहा तांकां घेवन प्रत्येक गांवांत वचून एक जनजागृती करपाक की बाबा हो फॉर्म्युला 4चे दुश्परिणाम कितें जावंक शकता त्या संदर्भात सगळ्या पेडणे तालुक्यांनी वचून गांवांनी वचून जागृती करून हे आंदोलन कशा प्रकारे फुडें व्हरपाचें आनी ताका विरोध करपाचो आनी आमी कशाच तरेन हो फॉर्म्युला 4 जी रेस आहा तो जावंक दिवचे ना. भले ताका लागून आमकां सगळे जे कितें प्रयत्न करपाचे आसत ते प्रयत्न आमी करतलेच आनी हो फॉर्म्युला 4 जो रेस जावपाची आहा ती बंद जावची अशी सरकारा कडेन आमी आतांच आमी मागणी करता आनी सरकाराक आमी आतांच सांगता की तुमी लोकांक हांगसरल्या विश्वासांत घेयनासतना असले नाका जाल्ले प्रकल्प हांगा हाडचे न्ही. जर तुमकां इतले कोट्यांनी पयशे जर खर्च करपाचे आसा ह्या फॉर्म्युला 4 लागून जाल्यार मोपा पिडीत शेतकरी संघटनेन पयलींची जी तुमकां अपील केल्लें की ज्या शेतकऱ्यांचे आजुनूय कॉम्पेन्सेशन जे पेंडींग आहा ते बेगिनात बेगीन क्लियर करा न्ही. हे नाका जाल्ले तुमी पयशांची धुळजाण कित्याक करूंक सोदता. तो पयसो बऱ्या कारणाक लागून आयज शेतकरी आमचे हांगा तळमळ आपले पयशे मेळूंक ना म्हणून तांकां तरी दिवचे. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.